Mirabag villagers were unhappy with the WRD department presentation on Mirabag Bhandara. The officials failed to give satisfactory answers and people passed a resolution to scrap the Bhandara. हांव आसा सावड्डे आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता हे जे लोक जमलेले आसा हे सार्वजनीक गणेश मंडळ जे सावड्डेचे हॉल आसा ह्या हॉला भितर जो मिराबाग भागाक 400 कोटीचो जो बंधारो प्रपोज जाला तेका खंय तरी मिराबागच्या लोकांचो ओपोज आसा तशेंच बाकीचेय कॉन्स्टिट्युएन्सी पळोवपाक गेली सांगे सावड्डे हेय भागांक लोकांचो ओपोज आसा ते खातीर खंय तरी WRD आयज हांगा प्रेजेंटेशन दवरलें लोकांक बंधारो कसो आसतलो कशें तेजें काम केल्लें गेल्लें वयतलें आनी कशी गांव सांबाळून तें काम करतलें अशें तेणी खंय तरी प्रेजेंटेशन दाखयलें पण हेज्या पयलीं खंय तरी पळोवपाक गेले जाल्यार इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटीन एक व्हिडिओ रिलीज केल्लो ते व्हिडिओ दाखयल्ले बंधारो कसो आसतलो आनी कितें पण समज हांगा लायव्ह जेन्ना प्रेजेंटेशन दाखयलें तेन्ना खंय तरी दोन्ही व्हिडिओ आनी लायव्ह प्रेजेंटेशन आसा हे दोन्ही खंय तरी एकमेकाक खंय तरी कनेक्शनच ना सगळें डिफरंट आसलेलें ते खातीर लोकांनी जे WRDचे जे ऑफिसर आसले तशेंच डेप्युटी कलेक्टर आसलेलो मामलेदार आसलेलो सांग्या वयलो हेंकां हे आसलेले कडेन तेणी टॅक्निकल पॉयंट विचारपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना WRDचे जे ऑफिसर आसले तेंचे कडेन कांयच हेचो रिप्लाय नासलेलो आनी तेणी लोकांनी हेंय बी विचारलें तुमी कितें स्टडी करून येयल्या जाल्यार तेय बी तेंचे कडेन रिप्लाय नासलेले मागीर खंय तरी बाकीचे जे एक्टिविस्ट आसा तेणी क्वेश्चन विचारले तर ते कांयच उत्तर दिवपाक पावना मागीर लोकांनी खंय तरी एक सुरान सांगलें की आमकां खंय तरी संशय येता ते खातीर आमकां हो बंधारोच नाका तुमी बंधारो जो आसा हो स्क्रॅप करा आनी मागीर तेंचे कडल्यान तेणी मिनिट्स बरोवन घेतले की मिनिट्साक तेणी मेन्शन केलें की हो जो हे बंधाऱ्याचे जे क्वेश्चन आसले लोकांचे ते खंय तरी ते आन्सर करपाक पावना तशेंच जो बंधारो कसो येतलो हेंय बी तांकां खंय तरी सांगपाक पावना आनी तेणी तितून हेंय बरयल्लें आसा की तांकां 2 दिसां भितर कितें तें तांकां वयर कळोवन तांकां हे लोकांक सांगतले लोकांक प्रेजेंटेशन दिवपाक आयिल्लें बंधारो नाका ताका कितें जालें आयज जो मिराबाग बॅरेज जो आसलो त्या बॅरेजाच्या प्रेजेंटेशन दिसताना आमी आयिल्ले सगळे ऑफिसर वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे आमच्या ठरलेल्या प्रमाणे जी PPT आमी फायनल केल्ली ती PPT आयज आमी हांगा दाखयली आनी लोकांक पुराय गोंयचो जो वॉटर डिमांड आसा वॉटर रिक्वायरमेंट आसा आयच्या स्टेजीचें जें पोजिशन आसा आनी ज्या तरेन गोंयचो डिमांड वाडत आसा आनी येणाऱ्या 5 वर्सांक 10 वर्सांक 20 वर्सांक किंवा 2047 पर्यंत जो डिमांड आसा जो आमी जो अभ्यास केल्लो आसा तो सगळो वेवस्थीतपणे आमी तांकां एक्सप्लेन केल्लें आसा PPTच्या माध्यमांतल्यान हांगा जे बॅरेज येतले ताजो इम्पॅक्ट आसतलो ताजो उदक जे आमी खंय दितले कशें दितले आनी आयज 30 MLA वयल्यान फुडें रावणार 60 MLA ह्या बॅरेजांत काडपाचें आहा तो वेवस्थीत आमी तांकां एक्सप्लेन केल्लो आसा आनी हे केले नंतर तेंचे जे कितें क्वेरीज आसा तांचे जे कितें प्रश्न आशिल्ले तेंचे प्रश्न ते बॅरेजच्या संदर्भांतल्यान आशिल्ले आमी प्रश्नांचे आन्सर केल्ले आसा तांकां ताच्या बद्दल उत्तर दिल्लें आसा काही त्यांचे प्रश्न आशिल्ले ते बियोंड द बॅरेज आशिल्ले बाकीच्या एरियात आशिल्ले ताका लागून हो वेळ न्ही किंवा हो असो ह्या वेळार आमी तांकां आन्सर करूंक शकले ना पूण परत जर तशें कितें आसत त्या प्रोजेक्टा संदर्भांत वेगळे वेगळे इश्यू आसता हे पब्लीक आशिल्ले कारणान टॅक्निकल पॉयंटाचेर आशिल्ले कारणान तांकां आमी वेवस्थीत करूंक शकले ना पूण बॅरेज जावप ना जावप हें ताणें ठरोवपाचें आसा आमचें काम आशिल्लें एज अ ऑफिसर हे बॅरेज कित्याक गरज आसा आनी गोंयची कितें नीड आसा ही तांच्या पर्यंत पावोवपाची ती आमी आयज केल्ली आसा पुराय केल्ली आसा फुडलें डिसिजन हें सरकाराचें आसा सरकारा पर्यंत आयचे जी कितें मिटींग जाली आयचे जे कितें आमी मिनिट्स काडिल्ले आसा त्यो आमी पावयतले आनी अकॉर्डिंगली तेजें बॅरेज फुडलें जें कितें डिसिजन आसा बॅरेजाचें तें ठरलें वतलें सर लोकांचे विचार आयकत जाल्यार लोक उदक पिवपा खातीर उदक व्हरपाक अपोज ना ह्या जुवारी रिवर आसा ह्या जुवारी रिवराक बंधारो घालपाक अपोज आसा कित्याक ह्या बंधाऱ्यान खुबशे फुडें
भरपूर येवपाचे जी आमची धार्मीक स्थळां देवळां आसा संगमेश्वर देवूळ सांगे उर्च मारुती देवूळ कुर्जाडे आनी जे भंडारे घालतात थंय मिराबागचो गणपती विसर्जन स्थळ आसा हे सगळे लक्षांत दवरून लोकांची भाटां बेसां नुस्त्याचोय वेवसाय नुस्त्याचें पीक हे सगळे लक्षांत दवरून एनवायरमेंटाचेर त्यांनी WRD डिपार्टमेंटान कितें विचार केला EC खातीर कितें केलां आणि हे खंय तरी लोक खंय तरी अजून पर्यंत हे बंदाराच्या प्रेझेंटेशनाचे हॅपी ना आणि लोकांनी सांगला की जो पर्यंत हो बंदारो जो आसा हो स्क्रॅप जायना तो पर्यंत ते प्रोटेस्टाक जे बसतात आज 33 डेज जाल्ले आसा तांकां प्रोटेस्टाक बसपाक ते कंटिन्यू दवरतले आणि तेणी सांगलेलें आहा की जे होणारे पुरयतले म्हणले ते 2 तारखेक म्हणलेले ते अजून पर्यंत पुरोवना ते खातीर पुरोवचे अशें बी तेंचे कडल्यान बरोवन घेतलेलें आसा आणि लोकांनी एक ठाम सांगलेलें आसा की हो बंदारो जो आसा हो स्क्रॅपूच जावपाक जाय तांकां आनी मुखार कसलें प्रेझेंटेशन नाका ना कोणाचें आयकोपाक ना हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर Like, subscribe, and get notified.